आमी दोगां आनी दोगूय चलयो जेवपाक बशिल्ल्यो. धाकलें सारा 4 वर्सांचें. शिताचेर दाळ आनी तूप घालून हांवें बरें कालयलें आनी ताट साराच्या म्हऱ्यान दवरलें. ताका भरोवपाक लागलें. 2-4 घांस खाल्ले उपरांत सारान अचकीत म्हणलें, पप्पा, हांव न्ही तुजेच कडेन लग्न करतलें. अशें? बरें बरें, तूं म्हजेच कडेन लग्न कर, ओके? ओके ओके अशें म्हणत सारा ताळयो पेटीत कदेलीचेर नाचपाक लागली. ताच्या तोंडांतले शिताचे कण आमच्या सगळ्यांच्या आंगार, टेबलार, वणटीर उडले. आमकांय ताची मजा दिसली. आमी तिगांय हांसपाक लागलीं. सारा आपले कदेलीवेल्यान देंवलें आनी धांवत आपल्या पप्पा कडेन गेलें. ताच्या पापान ताका लागीं घेवन उश्ट्या हातानच मांडयेर बसयलें. शोनू, तूं पप्पा कडेनच कित्याक लग्न करतलें गो? कित्याक म्हळ्यार म्हाका मागीर आमच्या घरांतल्यान खंयच वचपाक नाका भायर. अशें म्हणून सारा पापाच्या मांडयेवयल्यान देंवलें आनी आपल्याच मुडान घरान नाचपाक लागलें. आनी ताच्या फाटल्यान ताका भरोवपाक म्हण हांवय नाचूंक लागलें. साराचो वो असो आनंदोत्सव बरोच वेळ चालू आसलो. ताका नाचतना पळोवन म्हाज्या दोळ्यांनी दुकां आयलीं. साराक आपल्या घोवाच्या घरा वचपाक आनीक 20-22 वर्सांचो तेंप आसा. पूण त्या विचारान आतांच म्हजें मन भरून येताशें दिसलें. म्हज्या दोळ्यांतलीं दुकां पळोवन व्हडलें मान्या मात मातशें काचाबूल जालें. व्हडलें म्हळ्यार केदें? सारा परस 5 वर्सांनी व्हडलें. त्या वेळार आमच्या सोसायटींतल्या प्रियांकाचें लग्न थरिल्लें. ताचो निकतोच साखरपुडो जाल्लो. सारा आनी मान्या दोगांय प्रियांकाच्या भोंवतणी फूलपाख्यां भशेन नाचतालीं. घरांतल्यो, सोसायटींतल्या बायलांच्यो, पियूच्या सोयऱ्यांतल्या बायलांच्यो गजाली आयकतालीं. त्या गजालींतच पियू दिदी लग्न जाले उपरांत आपल्या मम्मी डॅडीच्या घरा रावचें ना, घोवाच्या घरा रावपाक वतलें इतलेंच साराक कळ्ळें. आनी ताच्या ल्हानशा मनान तेंच घट धरलें. अशेंच 8-10 दीस गेले. हांव दोगांकूय पाळणा घरांतल्यान घरा घेवन येतालें. सोसायटींत पावतकीच मान्या पियू दिदीक पळोवन ताच्या घरा धांवलें. आनी सारान म्हाका विचारलें, मम्मा, शशांक, सागर, मंदार, श्रेयस, वरद, प्रसन्न, पिंटू हांच्या मदीं तुका कोण आवडटा गो? कोण आवडटा? म्हाका मगो सगळेच आवडटात. सगळेच तुजे फ्रेंड मगो. पिंटू नाका मम्मा, ताची मम्मी म्हाका आवडना. ती आमकां सगळ्यांक तापयता सदांच. अशें? पूण पिंटू बरो खेळटा मगो तुजे कडेन. म्हाका आवडटा पिंटू. नाकाच जाल्यार पिंटू. आयज मगो ताणें म्हजी चॉकलेट खाल्ली. म्हाका आवडना तो. म्हजी कट्टी ताचे कडेन. बरें, नाका जाल्यार नाका. मागीर तुका आनी कोण आवडटा तर? तूं सांग गो मम्मा, तुका आवडटा कोण आनीक? तशें म्हाका सांगपाक जावचें ना गो. पूण कित्याक गो? तुका कोण आवडटा ताचे कडेन हांव लग्न करतलें. मागीर तूं आमकां दोगांकूय क्रेशांतल्यान हाडपाक यो आं? आरे देवा, हाचे तकलेंतल्यान लग्नाचो विचार आजून वचूंक ना तर. हांवें म्हळें, बरें, तुज्या पप्पाक विचारुया मगो आनी मागीर थारावया तुजें लग्न. दिदीचेंय करुया लग्न, पूण श्रेयसा कडेन नाका. श्रेयस मगो दिदी कडेन झगडटा. मागीर क्रेशाची आंटी तापयता आमकां. फाटले 8-10 दीस सारा प्रियांकाच्या भोंवतणीच भोंवाळटालें. तांगेर चलपी गजालींतल्यान ताका इतलें समजलें की पप्पा कडेन लग्न करपाचें नासता. लग्न खंयच्या तरी दुसऱ्याच भुरग्या कडेन करपाचें आसता. मागीर सारान आपणाच्या पाळण्या घरांतलींच भुरगीं लग्ना खातीर म्हण वेंचून काडलीं. अशेंच आनीक कांय दीस गेले. खेळटा खेळटा सारा धांवतच म्हजे म्हऱ्यान आयलें. म्हाका हाताक धरून ओडीतच बाल्कनींत व्हेलें. मम्मा, तुजे कडेन कितले पयशे आसात गो? आगो खूब आसात. पूण कितें जाय तर म्हज्या राजकन्येक? नवें घर घेवपाक कितले पयशे लागता गो मम्मा? पर्स भरून आसा?
आगो घर घेवपाक पर्स भरून पयशे पावना कशांनी. खूब लागतात. पप्पाच्या ऑफिसान खूब आसा पयशे. हांवें पळयल्या. 2 बॉक्स भरून आसा. तुज्या बँकेनूय 2 बॉक्स भरून पयशे आसा गो मम्मा? आसात आं. आमी मुगो पप्पाचे आनी मम्माचे पयशे एक करुया हां. पूण खंयचें घर घेवया गो आमी? आनी ह्या आसा त्या घराचें कितें करुया? तें पळय, तें आशिश अंकलाचें घर न्ही? हय तर. मागीर तो नव्या घरान गेलो न्ही गो मम्मा रावपाक. तूं ताचें घर घे आतां. ताका पयशे दी. मागीर तो तुका आपलें घर दितलो. बरें आसा. घेवया आमी आशिश काकालें घर. पूण 2 घरां कित्याक गो आमकां? मातशें तापूनच सारान म्हणलें. कशें कळना गो मम्मा तुका? म्हजें लग्न जालें काय म्हाका नवें घर नाका रावपाक. हांव त्या घरान रावतलें. हांव आनी म्हजो घोव. आनी खेळपाक हांगा येतलें मम्मा कडेन पप्पा कडेन. म्हाका ताच्या भोळेपणाचें मनाक भावून गेलें. हांवें ताका उखलून घेतलें आनी ताचे 2-4 उमे घेवन म्हणलें, हांव घेतां हां तें घर आशिश काका कडल्यान. थंयच त्याच घरान राव तूं. पूण अचकीत कितें जालें कोण जाणा. म्हज्या हातींतल्यान ताणें कशें तरी स्वताक सोडून घेतलें आनी मम्मा अशी पापी घेता कोण भुरग्यांची अशें म्हणून धांवत भायर खेळपाक गेलें लेगीत. सारा खातीर हांव म्हज्या घराच्या फुड्यांतलेंच घर विकतें घेवपाचें आशिल्लें. ताच्या पाळण्या घरांतल्या ताका आवडटा त्या चल्या वांगडा ताचें लग्न लावपाचें आशिल्लें. म्हळ्यार कशें, तें सांगता तशेंच. सगळें ताच्या मनासारकें. सगळ्या चली भुरग्यांक लग्न जालें काय आवय बापायचें घर सोडून घोवाच्या घरा वचचें पडटा. केन्नाय सण परबेक आवयच्या घरा येवपाक मेळटा. पूण साराचें मात सगळेंच सोबीत. आपलें दार उगडलें काय म्हऱ्यान मम्मा पप्पाचें घर. व्हडा दबाज्यान प्रियांकाचें लग्न जालें. सोसायटींतल्या सगळ्या भुरग्यांनी ताच्या लग्नाची तयारी आनी लग्नाचो सुवाळो मनापसून एन्जॉय केलो. नव्या व्हंकलेचें शॉपिंग, भांगराच्यो वस्ती, गिफ्टां, कपडे सगळेंच भुरग्यांनी पळयलें. सारा आनी मान्यानय पळयलें. आनी आपल्या लग्नाक कितें कितें घेवपाची हाची लिस्टां दोगांयनी तयार केलीं. दोगांच्योय मागण्यो आमी मान्य केल्यो. आमचे कडेन बॉक्स भरून पयशे आशिल्ले. आमच्या 2 लाडल्या लक्ष्मींक जें कितें जाय तें सगळें आमी तांकां घेवन दिवपाचीं आशिल्लीं. प्रियांकाचो साखरपुडो जावन लग्न जाय मेरेन म्हळ्यार अदमासान 3-4 म्हयने तरी सारा आपल्या लग्न सुवाळ्याच्यो रंगी बेरंगी कल्पना करतालें आनी तातूंतच रमतालें. ताच्या लग्नाच्या शॉपिंगाची लिस्ट दर सप्तकाक बदलताली. कितेंय तरी नवें घडलें, नवो प्रस्न पडलो काय विचारपाक येतालें. आपल्या मनाचें पूर्ण समाधान जाय मेरेन प्रस्न विचारतालें. पप्पा मम्मी आपणाक जाय तें सगळें घेवन दितलीं असो विस्वास दिसलो की खुशाल भरीत जावन परतें खेळूंक वतालें. पूण लग्नाचो विचार मात कांय केल्यार ताच्या तकलेंतल्यान वचत नाशिल्लो. आमी दोगांय मात भुरग्यांक आपल्या पसून दूर धाडपाची हें चिंतूनच काचाबूल जाल्लीं. आपल्या काळजाचो कुडको असो एकदम दुसऱ्याक काडून दिवप म्हळ्यार सोंपें तर. मदीं मदीं मान्या मात साराक तापयतालें. अशें कर तशें कर म्हण सुचोवण्यो करतालें. तें मातशें व्हडलें आशिल्लें न्हय. मान्याकूय प्रस्न पडटाले पूण मातशे वेगळे. प्रियांकाच्या लग्नाची तयारी करतां करतां ताका कांय प्रस्नांच्यो जापो आपशींच मेळिल्ल्यो. आनी कांय प्रस्नाच्यो जापो ताका साराच्या लग्नाच्या तयारीन मेळ्ळ्यो. लग्नाच्या विचारान मातशें भिवन गेल्लें तें. पूण मम्मा पप्पा आपल्या खातीर कितेंय करतले हाचो विस्वास जालो तेन्ना ताच्याय मुखावेलें हांशें परतून आयलें. पूण मान्या थोडें व्हड आशिल्लें न्ही. कांय प्रस्न तर ते जुस्त व्हड मनशां भशेनच विचारताले. मागीर तेंय सारा भशेन प्रस्न येवन विचारले काय म्हाका जमता तशें हांव ताच्या प्रस्नांच्यो जापो दितालें. ताच्या मनाचें समाधान करतालें. पूण ताच्या एका प्रस्नाची जाप मात म्हाका आयज मेरेन दिवप शक्य जाली ना. कारण ती म्हाकाच खबर ना. मम्मा, नवऱ्याचेंय लग्न जाता आनी व्हंकलेचेंय लग्न जाता मुगो. पूण न्हवरो काय लग्न जावन मम्मी पप्पाचें घर सोडून वचना.
मागीर फक्त चलयेनच कित्याक वचपाचें गो लग्न जातकीच मम्मा पप्पाचें घर सोडून.